हिंदू भावाचो स्ट्रॉंग बिलीफ आसा गोंय ही परशुरामाची भूमी या रामाचे नाव उजार करून हो बीजेपी सरकार राम राज्य चलयता म्हणून सांगता पण या रामाच्या राज्यान राज चल्ला ते रावणाचे आता आमची गुलाम असले पुर्तुगेजाचे तसेच इंडिया आणि आमचे गोंय पुर्तुगेजाचे गुलाम असले इंडियेक ब्रिटीश राज चलयताले आणि आमकां सोडयले सुटकेच्या झुजारांनी आमची सुटका मेवली पण आमकां खरी सुटका मेळोंक ना आम्ही तेन्नाय गुलाम असले आणि आताय गुलाम आसा आता गुलाम आसा ते आमच्याच भितरूच आसा त्या करप्ट पॉलिटिशियनाचे आणि तांच्या हाती खाला राज तांची कामां फुडें वता त्या गुंडांचे हे गुंडाराज काबार जावंक जाय आमचे गोंयची न्हय इंडियेची बॉर्डर सांबाळतात आमचे झुजारी आर्मी गोंयान पळय आमचे दुश्मन आसा भितरले पोटांतले दुश्मन आसा तांकां प्रोटेक्ट आनी तांचे कडल्यान आमकां सोडोवपाक वावुरता ते आमचे रामा सारकिले सोशल एक्टिविस्ट सगळ्याकूच परवडना घरा कडल्यान भायर सरोन हे इश्यू घेवपाक ते कितें जे इल्लिगल कितें घडटा ते सोशल एक्टिविस्ट तांचेर RTI घालून आनी जायती तांची सोदना करून पेपराचेर हाडटा छापता न्यूज पेपराचेर हाडटा व्हिडिओज काढून आमकां दाखयता ताका लागून आमकां गोमता आनी तांकां इल्लोसो ब्रेक लागता आयज रामांक मारला आमच्या सिमेत्रेचेर भायल्यान सतत बरयल्लें आसा आयज म्हाका फाल्यां तुका हे घडयेक तुमकांय जातलें तुमच्याय भुरग्यांक जातलें म्हाज्याय भुरग्यांक जातलें ताका लागून आमी युनिटीन वावरूंक जाय आनी हे गुंडा राज काबार करूंक जाय आशा बाळगिता हांगा आसा तितल्याच भुरग्यांनी तितल्याच जाणांनी हे चळवळ फुडें वयची ना ही चळवळ इल्ली करून आख्खें गोंय पेटोवंक जाय आनी आयज राती पेटयल्या ते व्हडले मशाल पेटोवंक जाय आनी हे गुंडा राज हांगाच काबार जावंक जाय आनी हो सरकार फुडले फावट कशेय भाशेन चेंज जावंक जाय नाजाल्यार आमी भिकेक बशे बोटयले कोट्टी घेवन दोन उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं.